तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी मार्कूचे शुभ वर्तमान. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो खास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानलोल्यान बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटली, आठवो बासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतली. देवाचें उतर हें.